म्हाका मेन सांगपा जाय, हांवें एक लेटर केला चीफ ऑफिसराक, मार्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील. पे पार्किंग जे तेणी येवजिला, कावन्सिलान येवजिला तें सारकें ना. आनी हांव हो प्रश्न हांवें हेजे कडेन मांडला, चेअरपर्सन ऑफ MMC, दॅट इज गिरीश बोरकर, एज वेल एज ऑनरेबल MLA श्री दाजी सालकर, तेकाय सांगला. इनफॅक्ट आय एम गिवींग ऑफिशियली अ लेटर, कित्याक if you do the pay parking now, it will become infructuous. No contractor will be able to collect the fees, because beautification works are going to start shortly. Once the beautification work starts, this will take almost, I think, a year, roughly about a year or little less than that maybe. But ते काम चालू आसतना पे पार्किंग कशें हें करपा जाता, आनी ते झोन आहा ते सारके डिमार्केट करपा जाय, नाजाल्यार वास्कोकारांक त्रास जातले. माझे कॉन्स्टिट्युन्सी कशें लागता, दाबोलकार सगळे वास्को जेन्ना वयता ते पार्किंग करता, सडनली आतां दे आर नॉट यूज टू इट, दे शूड फर्स्ट पब्लिसायज इट ऑल्सो. सडनली दे आस्किंग पार्किंग फीज, आनी केस्तांव जायत आसा. आमकां ही केस्तांवय जाल्ली नाका. वी डोंट वॉन्ट कन्फ्युजन बिटवीन मोटरिस्ट और मोटरसायकलिस्ट फॉर पे पार्किंग. And as against the beautification works which are being carried out at the moment, you just cannot have implement this pay parking. So put it on hold for the moment, and then we can think of it afterwards when it is beautified, when zones are clearly demarcated with clear markings and with clear signs. Only then it can be implemented. So they have agreed to do that. I think at the forthcoming council meeting, they will have to take a formal resolution to cancel the contract which is given for pay parking, and they can always float a new tender after new areas are demarcated, or entire areas where they can actually legally charge them for parking. Those particular things having been identified, then only they can start the thing. I think that will happen after the beautification works of Vasco are complete. आताच आमकां लेटर येयला मिनिस्टर मोहन सराचें, आनी जेन्युअन आसा. तेणी जे सांगलां, कित्याक हांगा पार्किंगाचो इश्यू आसा, आनी नेक्स्ट विका भितर आमदाराचें ब्युटिफिकेशन वर्क चालू जातलें. जो टोटल स्वतंत्र पद आसा ताचो ब्युटिफाय जातलें, पूण खंय तरी गाडयो पार्क करपाक प्रॉब्लम जातलो. पूण तेणी लेटर केला, खंय तरी हें मातशें होल्ड करून, जशें आमची कामां ब्युटिफिकेशन काम वास्को तयार जातलें, मागीर तुमचो तो कॅरी फॉर्ड तुमी तुमचो कितें आहा तो पे पार्किंग तो तुमी सुरवात करूंक शकता. पूण आमचें कितें आसलें, एका आमी ह्या प्रोसिजराक आमी 2 वर्सां काडली. कित्याक खंय तरी आमकां जाय आसलें बाबा वास्को शहर हो एक बरो हें आसलेलो, पोर्तुगीज टायमाचेर एक वेल डिजायन आसलेलो. म्हणून आमी खंय तरी लोक खंयचीय पार्क खंयी करताले म्हणून आमी एक स्टार्ट केल्लेली. पूण आतां जशें लेटर आमकां मिनिस्टरान केलां, जेन्ना ब्युटिफिकेशन जातलें काम, जाल्यार लोकांक गाडयो पार्क करपाक त्रास जातलो. म्हणून खंय तरी मातसो होल्ड दवरा. जशें ब्युटिफिकेशन काम जातकूच तुमी तुमची कावन्सील मिटींग घेवन तुमी खंयचें पे पार्किंग करतले तशें तुमी एरियाक बसून लोकांक हें करून तुमी सुरू करा म्हणून. म्हणून आतांच लेटर येयला, तें लेटर आमी कावन्सिलाक घालून तेजें कितें आहा तें डिसिजन घेतलें.